युका तुमकां सगळें आमचे गोवन फॅमिलीनकूय या तुमी सगळीं बरींच आसलेलें म्हण समजता. आमी देशी कुलकर्णीक आसा एकदम बरी हांव. आयज जावन आहा ब्युटिफूल डे. आयज हांवें ब्लॉग न्ही नॉर्मल डे आ परत सेपरेट डे हांवें स्टार्ट केला. आयज हांवें ब्लॉग केला सॅटरडे. लास्ट विकान हांवें ब्लॉग करूंक ना म्हज्या जिवाक नाहले बरें. आमी सगळीं स्टियाना स्टिवन सगळीं सीक म्हणटस आमी आनी ब्लॉग आनी करूंक बसूंक ना. सो हांवें पोन्नो ब्लॉग घातलो. बट देन आयज हांवें व्हडलो ब्लॉग स्टार्ट केल्लो. आनी वॉट अ डे टू स्टार्ट अ ब्लॉग. ब्युटिफूल डे. आयज जावन आसलो सॅटरडे. आनी हांवें सकाळी फुडें उठली मिसाक गेली आनी आनी स्टियानाय गेली. बट स्टियाना हाता केक. स्टियाना मेळ्ळो केक. शो यो केका. शो यो केका केका. ओके यू गो. सो ही आमची सेंट पीटर अँड पॉलाची मेन चर्च. आमी हिंगासर मिसाक येता आनी बरी दिसता ही चर्च. दाखवली ही सिंपल आनी बरी डिजायन केल्ली आहा. ब्युटिफूल. मीस जालें. आयज सॅटरडेचें मीस जालें आनी मागीर कोण नाहल्लो चर्चीन. सो आमी स्कॅनाची हाडून गेली स्कूटर. सो हांवें म्हणलें तुमकां हांव पिकली दाखयतली. पळोवपाक खंय दिसता पळय ती ती. आनी चलया. सो मीस काबार जालें म्हणटकच ऑल्टराची लायट बा सगळी ऑफ केली आनी लोक भायले वाटेन हाडलो. कित्याक फादराचे बर्थडेचें सेलेब्रेशन चालू आसलें. सो कोण नाहल्लो भितर. सो हांवें तुमकां हांव पिकली दाखयतली. सो ही दिसता आमची चर्च. नायस एंड क्यूट. आख्खोन व्यू काडूंक ना. एक चुप्प करून काडलो. आनी मागीर हिंगासर आहा आमची सायबीण मांय. सो हिंगासर बरी दिमी मोडून तुमच्यांनी प्रेयर देखून करूंक जाता आनी बरी तिका फुलांनी भरता. बरी दिसता ती पळोवपाक. क्विकली तुमकां दाखयता. जर वाती लावपाकूय स्पेस आहा तुमकां. जरी तर वाती बा लावंक जाय जाल्यार ही जावन आहा आमची सायबीण मांय. सो आयज जावन आसलो फादर जॅरीचो बर्थडे. आमचो पॅरिश प्रिस्ट तो. आनी इट वॉज अ ब्युटिफूल डे. आनी अनएक्सपेक्टेडली आमी गेली मिसाक आनी फादरान अनावन्स केले फादराचो बर्थडे म्हणून. बरें दिसलें आयकूनय. आनी मीस जाले उपरांत आफ्टर मास तांच्यांनी एक दाखयलें सेलेब्रेशन केलें. सगळीं काडपाकान एकठांय जाली. फादराक बर्थडे केक हाडलेली. बर्थडे केक कट केली आनी सगळ्यांक डिस्ट्रिब्यूट केली आनी बरें दिसलें. इट वॉज अ गूड फिलींग बेसिकली. वय बरें दिसलें. सगळ्यांनी हाली आनी सगळीं एकठांय जालीं. फादराक बर्थडे सॉंगूय म्हणलें. हांवें तें शूट करूंक ना कित्याक चड लोक आसलो आनी आसता न्ही थोड्यांक लायक जायना फोटो काडले वो व्हिडियो शूट केलो जाल्यार. सो हांवें म्हणलें तें आनी अनएक्सपेक्टेडली इश्यूज नाका म्हणून. सो हांवें तें शूट करूंक ना. बट देन स्टियाना आनी म्हाका केक मेवली. स्टियाना ताजी केक खाली. स्टियानान म्हजी केक खाली. दाखयता तुमकां क्विकली. सो दीस इज द पीस ऑफ केक आमकां मेवली पळय ती. आय एम वेरी हॅप्पी अबावट इट. आमी फादराक विश केलो. स्टियानान फादरा बरो फोटो काडलो आनी फादरी खूब हॅप्पी जालो. थँक्यू म्हणूंक लागलो तुमी आयलीन म्हणून. बट देन आमकां खबर नाहली आमी अनएक्सपेक्टेडली पावली. सो इट वॉज अ लकी डे. आनी आमी बसले आतां गार्डनान. आनी गार्डनान न्ही फुडल्यान स्पोर्ट्स एक्टिविटीज स्टार्ट जाल्यो. आतां थोड्या भुरग्यांचे स्कूल समर हॉलिडेज स्टार्ट जाल्यो तांच्यो. आनी भुरगीं भायल्यान येतात. आनी सॅटरडेची हिंगासून न्ही एक्टिविटीजूय आसता तुमकां एक क्विकली. सो हिंगासर न्ही तुमच्यांनी पळोवं येता भुरगीं जायतीं शेवतात. पयल्यान तुमी वयते हे म्हणजे तांकां एक्टिविटीज घेवं आसतात त्यो. आनी ताज्या फुडल्यानूय न्ही एक कॅनन म्हणून हें आहा कितें म्हणटात तें स्पोर्ट्स क्लब कहो तो. आनी थंयसर सगळो लोक जे एक्टिविटीज आसतात फुटबॉल आहा थंयसर कराटे क्लासीस जातात आनी डिफरंट डिफरंट स्विमींग आसता. सो हे फाटी हांवें स्टियानाक कोले क्लासीक घालूंक चिंता. स्विमींग क्लब. सो हे फाटी हांवें लेगो क्लब एज वेल. आय डिडंट न्यू अबावट इट. सो दॅट इज इन स्कूल नो लेगो क्लब. सो हिंगासूर आसता खूंय आनी इट्स अ गूड फिलींग. सो लोक वॉकाकूय वेता हिंगासूर. सुण्याकूय बोणांक हाडटात. तुमच्यांनी पळोवं येता तुमकां दाखयता. बोणांक हाडटात. सुणी भोंवतात हिंगासूर. लोकूय वेता वॉक्स करतात. रनींग बिनींग एक्टिविटीज दवरल्यो आनी व्हडलो ग्रावंड आहा तुमकां दाखयता. आयज न्ही शुटां करतात. आय डोंट नो अबावट दॅट डांस क्लब. ओके. सो बेसिकली इतलें म्हाका दवरपाची चड म्हाका सय ना. सो हांव स्टील प्रॅक्टीस करतां. आनी आयज हांवें म्हणलें कोणा ना कितें हें दिसलें म्हाका. हांवें स्टार्ट करचो कहो व्लॉग. आनको व्लॉग कहो एंड जातलो पळय तो लकीली बरोच जातलो कित्याक लास्ट वीक एंड करूंक ना. आनी खूब चल्ला घरान. सांगतली तुमकां कितें कितें पसून जाता पळय तें. आनी सम गूड थिंग्स सम बॅड थिंग्स. बट दीस इज लायफ. कितें करया. बरें येता वायट येता. बट देन आमी सदांच म्हणटा जें कितें वायट येता तें बऱ्याक येता. आनी जेन्ना हें वायट वेता
त्यांना बरेंच जाता. सो वी शूड ऑलवेज बी प्रिपेर्ड म्हणलेल्या भाषेन दाखयता तुमकां मागीर कितें येता पळय तें. सो इतल्यान हिंगासर मातशें पॉज घेता आमी आनी आनीस जेन्ना बसता आनी आमची हाता केका. ओके स्याना येस यू मे. सो आमी बॅगान आमच्या केक आमकां मेवलीच पूण बॅगान आमी उदक सदांच कॅरी करता. आमी जरी वसूं उदक आमकां जायच कित्याक स्याना रोकडें म्हणटा मामा वॉटर. सो उदक आमी सदांच कॅरी करता. ओके सो वेल आमी आमची केक इन्जॉय करता हांगा बसून बरो व्यू पळोवन तुमकां दाखयता क्विकली वो व्यू आख्या ह्या ग्रावंडाचो ज्या जाग्याचेर जायतो लोक येता आनी वॉक्स करता आनीक शॉताय बीन थोडीं भुरगीं शोंग येतात आनी तसल्यो धाकट्यो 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 ह्यो एक्टिविटीज हिंगासर चालू आसतात. हिंगासर न्ही बॅरीज जाल्ल्यो आहात दाखयता तुमकां. ओके लकीली आमी वाटेर येता आसतना हिंगासर आमकां दिसती पडल्यो आनी कोणें हांवकूय बीन ना त्यो. सो आमकां म्हणटात न्ही फ्लॅग बॅरीज. ओके सो ह्यो ही रानवटी आमच्या गोंयान की काण्णां जातात चन्नां जातात पळय ती ह्यो रानवटी हिं चरी रोयत न्ही हिं चरी जातात आनी बऱ्यो दिसतात त्यो पळोवपाक आनी काडून हांवकूय बीन जाता. बट देन these are the blackberries. Okay ibe ye kadpache and you fresh yo tumcha ni haankui jata and stiana cho favorite stian want some naka gara varsun dun haya ata bishti a kadun dotta don kay adun kui nain phayat Yeah, I know you want some. You can have it, but we have to wash it. We can't have it just like that. Dung na katyo. Ah ah ah. Kante asta ta ka sagle ha. Ah ah ah. I'm stuck. So payat. Ami inga suru bis halya kam ka kitliyo blackberries inga chumi olle. Zai tyo ha barik barik tisor bitor okay. But then ami haunchi na kita kami tyo dung na. Du pacho ani gara osun magityo. हापाचे. ओके सो मिसाची घरा येता आसतना आमकां हिंगासर थोड्यो एक्टिविटीज जाताल्यो त्यो मेवल्यो आनी तांच्यांनी सांगलें तुमच्या भुरग्यांक जॉयन करात न्ही. सो आमी गेलीं दिसोर स्कॅनाकूय बरो टायम मेवलो स्पेंड करपाक रिबनान बरें ताणें एक्टिविटी केली बरें शॉलें तें आनी जाय तें दुसऱ्यो एक्टिविटीज जाल्यो त्यो एन्ड शूट केलें दाखयता तुमकां. ओके Sorry? No, just a tickle. Yeah. Thank you. Hello. There we go. Oh, yeah, you want to roll it? Right. Okay. And then. Oh, Stiana choose Tinkerbell. Yeah. Oh, there is, look. Oh, with some glitters. Here you go again. Ready? Stiana, you don't want face painting? Again. You go up. Oh, you'll get it then. After you play for a bit. After you're done playing and sweating. There we go. Let's see how it came out. Are you ready? Yeah. Playing with the friends. Thank you. Come down, play with your friend, yeah? Come down. Yeah. Oh, Stiana, it's beautiful. Show mama. Where is it? Now go, this one. Beautiful. There you go. Thank you so much. It's beautiful. Sara. What you want now, next? Choose. There. Heavy one. Yes, you're doing it well. Yeah, it's a very heavy one. Again? When I was still, I did it. Is it? Try again. Let me see. I know.
never saw you do that. Salt, core. Try again, Sien. सो हिंगा सो स्टियाना जाले एक्सपर्ट आनी ताणें बरें आपल्याचे मुव्स करून दाखयले जे भाशेन तांच्यांनी तांकां दाखयल्ले पळय ते आनी दाखयलो हो शूट केलो ताजो आनी खूब हॅप्पी आसले ते की समथींग डिफरंट आनी समथींग न्यू ते शिकले आनी ताज्या उपरांत मागीर आमी म्हणले चल स्टियाना लेट्स मूव फॉर्वर्ड आनी दुसरें कितें करया आमी आनी शोन जातच मागीर तें मातशें हें तोकलें आनी मागीर आमी गेलीं फुडें सो जेन्ना आमी फुडें गेलीं थंयसर ताणें केलो ताज्या तोंडाचेर एक टॅटू फेस पेंटींग बेसिकली फेस पेंटींग केलें आनी ताणें चूज केलो फुटबॉल ओके जायते प्रिंसेसीस बाहल्ल्यो बट देन शी प्रिफर्ड फुटबॉल आनी बरो काडलो ताणें आनी एक स्टिकरी ताका दिलो आनी ताज्या उपरांत मागीर थिंगासर बारीक बारीक शॉप्स आसलीं सगळे हांव फेवरेट शॉप म्हणटा पळय तें हें जालें म्हजें आनी ताजेर जायते तांच्यांनी धाकटे धाकटे आयटम्स कहे दवरलेले आसले विकपाक हिंगासर सी ड्रॅगन्स आनी एनिमेटेड कॅरेक्टर्स बा आसले आनी पळोवपाक ते बरें दिसताले बरें शेडींग कहो आसलो तांचो आनी ताणें म्हणलें आपल्याचें धाकटुलें हेंच बिजनस हें आनी आपूण लोकल मार्केटान हांव वेता केन्नाय शॉप आसत जाल्यार आनी विकता वस्तू सो म्हाका ताजे सी ड्रॅगन्स खूब लायक जाले आनी हांवें आनी सियानान सेमूच चूज केलो आनी आमी हाडलो तो आनी आमी खूब हॅप्पी जालीं तुमकां धाकटुलो हो टूर कहो दिता ह्या शॉपाचो बरें आसलें शॉप गो मेकर म्हणून ना ते शॉपाचें आनी इट वॉज नायस सगळ्यांत चड आमकां बरें दिसलें म्हणटा पळय ते ड्रॅगन्स आनी ताज्या उपरांत मागीर थिंगासूर आसले प्लास्टिकाचे एक हे प्लास्टिकाचो मटिरियल बेसिकली ओके प्लास्टिकाचे हे करून आयन मॅन आनी दुसरे दुसरे कॅरेक्टरांचे फेसीस आसले तांच्या लागीं दाखयता तुमकां ओके थंयसर कोण आसली बायल पळयताली राली मातशी ती सायडीक सरोसर आनी मागीर ती उठोना ती पयली आनी हांव मागीर दुसरे वाटेन गेली बट देन तिणें पयलें हांव फोन घेवन आसा म्हणून आनी ती सायडीक सरली आनी मागीर तुमकां दाखयता हे आसले वन ऑफ द बेस्ट थिंग्स ताच्या लागीं जे तो विकतालो ओके फ्रेंड्स आतां आमी पालिंगारा आमी खूब एन्जॉय केले स्पेशली स्टियानान खूब एन्जॉय केले खूब एक्टिविटीज आसल्यो थिंगासर स्कुलान आनी आतां भितर सरले आर म्हणजे स्टियाना एक चाय च्या तर आमकां जायच गरमी जाताली आनी मदेंच मागीर पास पडलो आनी मागीर तेजे सगळे वॉले जाले आनी मागीर स्टियाना म्हणलें चलया घर सो ताणें केले जायते एक्टिविटीज प्लस टॅटू लायला ग्लिटर थिंकबेल आसा हिंगासर ताणें फुटबॉल मागलो आय एम व्हेरी सरप्रायज थंयसर प्रिन्सेस आनी पळय फुटबॉल काडला बरो ताणें फेस आर्ट केलो ताका ताका बरो स्टिकर तांच्यांनी लायलो आनी तो पडलो आनी मागीर हिंगासरी ताका बरो ग्लिटर लायलो दीस वॉज लायक सगळ्यांक तांच्यांनी लायलो जी कोण भितर सरली म्हणून तांकां आमचे पास कहे आसतात आमकां गोंयांत आमचे आतीक लायतात बँड्स खंय घालतात पळय तो तांकां तो पास भितर सरपाक तांकां ग्लिटर कहो लायला तांकां आनी सगळ्या भुरग्यांनी केलो आनी सगळीं भुरगीं खूब हॅप्पी आसली आनी इट वॉज अ व्हेरी नायस डे आमी खूब एन्जॉय केले आनी आतां आमी म्हणलें चला या घरा खूब टायम जालो आनी सोंपें आमी मिसाक गेल्ली मीस आयकून मागीर फादराचो बर्थडे सेलिब्रेशन केलो मातसो केक पाक कट करी सर आली तें जायनाका मागीर आमी जुप्प करून ना च्या च्या केल्या च्या पिया पयली मागीर ओके च्या बेक एगू फिनीश कर मागीर ओके ना नो नो चॉकलेट्स नाव वी हॅव टायमींग फॉर चॉकलेट्स मागीर ओके सो मागीर आमी आतां भितर सरलीं आनी बॅटरी म्हजी आसा सारकी लो कित्याक हांवें खूब शूट केले पूण जितले शूट करता तितले आमी घाली ना इले इले कट करून करून सो आय वील ट्राय एन्ड फूट कितें बरें आसा पळय तें इंट्रस्टींग हे पात आसा पळय तें हांव घालतली आनी आतां पियेता आमी च्या आनी मागीर पळोवया मुखार कितें जाता तें आयचो कांय अजून प्लॅन ना हो करपाचो बट तेन्ना हांवें विडियो स्टार्ट केला आनी होपफुली हो धाकटुलो हो करतली हां बट न्ही शॉपिंगाकूय गेली आमी लागली भितर सरली आनी सी आनी चेडवां आसली म्हणून मातशें हें
कसो तुका जाता आनी स्टियाराय बीन खूब एनकरेज कोत्ता की हांव मामा सीधी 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 सो आमी गेली सेल पडलोलो आसलो पिकॉक्सान 70%. सो आमी म्हणलें चलया स्टियाना पळया कितें करें मेळता जाल्यार. आनी हांवें म्हाका एक जॅकेट पीक केली स्टियानान, स्टियानांक एक जॅकेट पीक केली आनी मागीर पारिकोसो आमी घेतली त्यो तुका दाखयतली. सो फ्रेंड्स, सकाळी व्हिडियो चालू केल्लो, चर्ची दाखयलें तुमकां, फादराचो बर्थडे दाखयलो, मागीर केक घेवली ती दाखयली, मागीर घरा आयली, ब्रेकफास्ट केलो, सियानान इतलो बरो डे स्पेंड केलो, इतल्यो एक्टिविटीजान पार्ट घेवन मेळ्ळो आनी खूब हॅप्पी जाल्लें आनी कसो बर्थडे. सो घरा आयली आनी बिजी बिजी एवरी डे आमी जाणां घरांतली कामां काबारूच जायना. सो सांगलेलें हांवें तुमकां कितें हाडलां पिकॉक्सांतली ती दाखयतली म्हणून. सो म्हाका थर्ड ना म्हणलें, हांवें म्हणलें तो व्हिडियो काबार करूंक जाय. सो हांवें म्हणलें दाखयतली क्विकली तुमकां कितें हाडलां पळय तें. चड हांवें कांय हाडूंक ना, बारीकशें शॉपिंग केलां, चड म्हणजे बंपर शॉपिंग करिना, बारीक बारीक कितें म्हाका लायक जालें जाल्यारूच हांव तें पीक करता आनी हाडटा. ओके, सो फस्ट थींग जी हांवें हाडली वॉज दीस. ओके, सो वो हाडला हांवें ड्रॅगन, तुमकां हांवें दाखयला शॉप टूर ताजो केला. दाखयलें हें शॉप ताजें, ताका हांवें विचारलें कसलो मटिरियल वो, ताणें म्हाका सांगलो वो प्लास्टीक म्हणून. ओके, हो प्लास्टिकाचो कसो मटिरियल कितली हांव दाखयता अहो कहो दिसता, ताजो शेडूय बीन बरो आसा, पडटो आसा दिसता. ओके, सो मोट लायक दीस. ओके, बरो दिसता तो पळोवपाक, सी ड्रॅगन आनी चडशे सिंगापूर बा ते सायडीन ते आसतात, ते विकतात, बट देन लाकिली आमकां हिंगासर मेळ्ळो तो. आनी बरो दिसतालो, कलरी शेडूय बरो आसलो, एक शो पीस कहो. सो म्हाका न्ही तें युनीक तें दिसलें न्ही, सो म्हाका खूब लायक जाता, हांव तें कोलता. सो हें म्हाका फस्ट लुकानूच लायक जालें, सो हांवें म्हणलें हें घेतलें. सो हांवें लूक घेतलो, बरो व्हडलो लांब आसा तो आनी बरें शॉप कहें नायस काय. सो हांवें तो उखल्लो. सो नॅक्स्ट थींग आमी जें शॉप केलां तें जावन आसा पिकॉक्सान. आमी गेलीं पिकॉक्सान आनी पिकॉक्सान हालो सेल तुमकां सांगला हांवें फस्टूच. सो त्या सेलांतलें हांवें स्टियानान घेतलें हें जॅकेट. बरें दिसतालें, स्टियानाकूय लायक जालें. हांवें म्हणलें स्टियानाक घालतली, पळय मामा घालतली म्हणून लागली आनी घालुनूय ताणें ट्राय बा केलें तें. घराय हाडून मातशें हें घालून बिलून सगल्यांक दाखयलें आनी नायस क्यूट कॅलिफोर्निया पळयलें आसा ताजें. बरें हें आसा बाबीचो कहो, जरी तर तुमी ही बाबी हितून आसा जाल्यार कलर म्हणजे हांव समवट लायक बाबी डॉल्सांक बाबी यूज करता पळय तो कहो. सो फस्ट थींग जें हांवें पिकॉक्सांत दवरलें ना तातूंत. ओके, सो ताज्या उपरांत मागीर हांवें स्टियानांक घेतलें आनी एक पीजे कहें हें नायक आख्खें लांब सेट हें. सो आतां घालूंक मेळना डेफिनेटली ना, गोरमी खूब जाता सारकी उकडो मारता, बट देन हे सेलाक खाल्लें आनी तुमच्यांनी पळय येता दाट सारको मटिरियल कापूस पळय दाट सारको मटिरियल. सो केन्नाय तुमची चड थोडी पडली बा म्हणटच मागीर हें घालपाक कोता घेता. सो बरो आसलो तो, ताचेर हेय बीन बरे युनिकॉर्न्स आसले स्टियानांक न्ही, आमच्या युनिकॉर्न्स वो डिजनी कॅरेक्टर्स वो म्हणजे हें कितें हें एट्रॅक्टीव काय बरें आय कॅचिंग आसत न्ही, ताका लायक जाता. सो म्हणपाक लागले मामा युनिकॉर्न्स, आमी म्हणलें सगळें घेवया आनी दवरया, ताका घालून अशें ना विंटराक, बट देन आमी घेतलें. ओके, सो ताज्या उपरांत जी वस्त आमी घेतलेली आसा ती स्टिवनाक. स्टिवन आमच्या बरोबर नाहल्लो, बट देन हांवें मागीर स्टिवनाकूय एक जॅकेट पीक केली. जॅकेट बा आसत न्ही, सो डेली वेराक घालता कामां आमच्या भायर भितर सरताना तो घालता. स्टियानांक कॉलाकूच ड्रॉप करूंक जाय सकाळ फुडें थोडाय आसता मातशी बी चप्पू करून जॅकेट घातली गेलो आयलो. सो ही जॅकेट हांवें घेतल्या स्टिवनाक. ओके, नायस कलर आसलो ताजो, चाकू कलर कहो आनी भितरी बरी दाट ती दाट कहो मटिरियल आनी ताका आसा टू पॉकेट्स. पॉकेट्सांकूय बरी तांच्यांनी झीप दिल्ली आसा, नॉर्मली होल्यो जॅकेट्स आसता न्ही ताका झीप आसना, बट देन लाकी हाका झीप घाल्ली. सो कितें हें घातलें न्ही झीप पडूंक जाता ना जाल्यार वस्तू ह्यो भायर पाव पडटात. सो तें म्हाका लायक जालें. सो हांवें म्हणलें ओके जॅकेटूय उखोलया दाडाक आनी स्कॅनर म्हणलें ओके मामा लेट्स टेक इट फॉर दाडा. सो हांवें घेतली आनी हिंगासूय दिसलें एक पॉकेट आसा, कारण हांवें चॅक करूंक ना पूण हिंगासूर एक म्हणल्यार न्ही पॉकेट आसा. सो ऑल टुगेदर तीन पॉकेटां हाका आसा. सो तुमी जॅकेट हांवें घेतली स्टिफनाक कपसान.
सो ताज्या उपरान जे हांवें घेतला ती जावन हांव म्हाका एक जॅकेट. सो हे फाटी सगळ्यो जॅकेट्सूच जाल्यो. सियानाकूय जॅकेट जाली, म्हाकाय जॅकेट जाली, शिवानाकूय जॅकेट जाली. सो हांवें म्हाका घेतल्या ही जॅकेट. ओके, इट्स नायस कलर, ब्राउनान कुही ती आनी बरो दिसता शेड. ताजो मटिरियली बरो आहा ताजो. हांगा तुमकां दिसती पडटा जाल्यार तुमकां दाखयता मटिरियल बरो सॉफ्ट मटिरियल. हाका बायकर जॅकेट्स म्हणटात चडश्यो. आनी भितर पातळ आहा ती, दाट कही ना. सो हांवें म्हणलें वय बरी दिसता. सो ही म्हणजे केन्नाय भायर भितर सोदता जप करून सोडूं. यू कॅन, तुमी जाणात मॅक्सिमम थोंडायच आसता. आतां हे विंटर म्हणल्यार 2-4 दीस, समर 2-4 दीस आसतलो आनी मागीर जॅकेट जायच जाय. सो ही बरी मेवली म्हाका जॅकेट. सो हांवें यू पळयली. 2 पॉकेट्स आहात ताका आनी सिपूय तेजी बरी. म्हणजे फुडल्यान मातसो दाखयलो हो बारीक पॅटर्न आहा घालुनी हांवें ट्राय केल्ली. सो परफेक्ट फिट आनी समजा लायक दीस घातली म्हणटी. बरें सायडीकूय तांकां हे म्हणजे प्लेन म्हणून प्लेन ना, सायडीकूय बरें तांकां डिटेलिंग आहा हेजे सिपाचे. आनी ह्या कलरान एक हाल्ली आनी एक पिस्ता ग्रीन कलरान, 2 कलरांनी हाल्ली. सो तरी तुमकां लायक बा जाल्यार आनी पिकॉक्सान वचून ती चॅक करूया. आतां सेलाचेर हाल्ली, हाफ प्रायजाचेर हाल्लें सगळें. ओके, आनी ताज्या उपरांत हांवें घेतला म्हाका पीजेस. गेली आनी पीजेस घेनासतना आयली म्हणजे जावंच नाजो म्हणटच नेक्स्ट थींग वीच आय पिक्ड वॉज पीजेस. नायस लूज कम्फी मातो मटिरियल सारकें, मात वेट ना, लायट मटिरियल आनी ड्रीम बीग बरयल्लें आहा ताजेर नायस वर्डिंगूय आनी मटिरियली बरो दिसता तो. मातसो हो ताका शायनूय बीन आहा, चिकी चिकी जाता आनी कशें तुमकां दिसता जाल्यार मातसो हो चिकी चिकी कहो मटिरियल आहा बरो लूज कम्फी कहो. आनी ताज्या बराबर पॅन्ट्स, शॉर्ट पॅन्ट आहा आनी बरी ताका 2 पॉकेट्स आहात शॉर्ट पॅन्टाक, 2 पॉकेट्स आहा फुडल्यान. आनी वय नायस कलर, कलरूय लायक जालो म्हाका बरो, लायट कलर नायस मटिरियल एक घेतलें. आनी मागीर ताज्या उपरांत हांवें घेतली लास्ट थींग म्हणल्यार बॅट्स. ओके, सो स्तियानान 2 घेतलीं, स्तियानान ताज्या फ्रेंडांक घेतल्या बॅट्स 2. सो तें म्हणपाक लागलें मामा दीस इज फॉर माय फ्रेंड्स, ती पुतली करता. सो इट्स अ सेट ऑफ 3, बरी गोल्डन कलर आहा तातूंत, सिल्वर आहा आनी पिंक आहा. ओके, सो गोल्डन आहा तो प्लेन आहा, सिल्वरान बरें स्टार आहा आनी पिंक हो आहा पळय तो वेलवटान आहा मटिरियल वीथ द बो ऑन इट. ओके, सो स्टियानान म्हणलें मामा हें आपल्याक लायक जालें, हें घेवया. सो आमी म्हणलें ओके फायन घेवया. सो हें आमी मागीर घेतलें. सो जालें इतलेंच हांवें शॉपिंग केलें पिकॉक्सांतलें, चड करूंक ना, बारीकशें शॉपिंग जालें. सो बारीक बारीक म्हणून तें म्हाजें इतलें जाता. तुमी जाणा युकीची घरां इतली व्हडली ना की हाडून हाडून भरूंक जाता, म्हणजे कितें भितर हाडलें म्हणजे कितें भायरूय काडूंक जाय, ना जाल्यार मागीर ओवरलोड जाता. सो फ्रेंड्स, दीस इज इट. आयचो ब्लॉगिंग असोच कवर करता. धाकटलो सो हो एक नायस सिंपल ब्लॉग हांवें ट्राय केला करपाक. होपफुली तुमकां लायक जातलो. आनी जरी तर तुमकां लायक जाला जाल्यार प्लीज ब्लॉगाक लायक करात, शेअर करात आनी कमेंटूय करात आनी तुमच्या फॅमिली आनी फ्रेंड्सां बरोबरही ताका शेअर करात. बेगीनच मेळची आमच्या फुडल्या ब्लॉगात. टील देन टेक केअर, तुमकां घेवपाक. Bye-bye.